सरकारी शाळा चलोवपा खातीर सरकार समर्थ आसा. गेल्यो 60 वर्सां गोंयचें सरकार सरकारी प्राथमीक शाळा चलयता. आनी म्हज्याच भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान 2012 पासून ते 2022 पर्यंत सरकारी शाळा जिवंत दवरल्या. तांचें इन्फ्रास्ट्रक्चर बरें केलां. आमकां कोणाच्या उपदेशाची गरज ना. आनी कोणीय आमकां खंयच्या पॉलिटिकली पार्टींनी शाळा चलोवपाक घेवपाची गरज ना. सरकार समर्थ आसा. आमकां चिंता आसा आमच्या भुरग्यांच्या शिक्षणाची. आमकां बिल्डिंगेची चिंता ना. आमकां क्वॉलिटी एड्युकेशन दिवपाची चिंता आसली म्हणून मर्जिंगाचो विशय फुडें आयिल्लो आसा. न्यू एड्युकेशन पॉलिसी, क्वॉलिटी ऑफ एड्युकेशन, स्टँडर्ड ऑफ एड्युकेशन आनी जो निपान जो स्टँडर्ड जो कमी आयलो ते हांव सगळो विचार करून, कारण एकीकरण म्हणजे एक शिक्षकी शाळा ह्यो वेगवेगळ्या देशांत त्यो द्विशिक्षकी शाळा जावच्यो ह्या हाच्या सकयल आमी हो एक फक्त सध्या सर्वे सुरू केल्लो आसा. आमी टिचरां कडेन सध्या उलोवप सुरू केला. आमी खंयच्योय शाळा आत्तां बंद करून काडूंक ना. आमी मर्जीन म्हटलेले. त्या खातीर एखाद्या शाळेंत 4-5 भुरगीं आसात, जर त्यो 2 किलोमिटराच्या डिस्टन्साचेर आसात जाल्यार ह्यो शाळा मर्ज करून त्या भुरग्यांक आमी 4 शिक्षक दिवचे, तितले बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर दिवचे हाज्या खातीर आसा. आमकां कोणी मार्गदर्शन करपाची गरज ना. आमकां कोणी उपदेश करपाची गरज ना. आं, आमच्या गोंयातूय बी अशे खूब शाळा आयज पर्यंत गोंयातल्यो 540 हायस्कुलां पैकी म्हाका दिसता हार्डली 10-20% शाळा फक्त सरकार चलयतात. हायस्कुलां सगळ्यो ग्रँटीन एड सगळ्यो गोंयातल्यो संस्था हांगा समर्थ आसात हायस्कुलां आनी शाळा चलोवपाक. राजकीय पार्टीक आयज पर्यंत सरकारांनी शाळा चलोवंक दिवंक ना. आनी कोणी राजकीय पॉलिटिकल पार्टींनी बेश्टेच शाळा चलोवन आमी खूब कितें तरी मोठें करता हें करपाची गरज ना. आपल्या राज्यांनी वचून पळोवच्यो थंयसल्या शाळांची कशी वाट लागल्या. मर्जिंगाचो प्लॅनिंग स्टेज आहा. मर्जिंगाचो इट इज अ प्लॅनिंग स्टेज. त्या खातीर आमी म्हटलां वील टेक स्टेक होल्डर्स इन टू द कॉन्फिडन्स. प्रायमरी स्कुला सदांच लागीं आसपाक जाय असो कॉन्सेप्ट आसता. अरे आयक सांगता तुका, म्हाकाय खबर आसा पेरंट प्रायमरी शाळा लागीं आसची हो कॉन्सेप्ट आमकांय खबर आसा. म्हणून तेन्ना भाऊसाहेब बांदोडकरान त्यो शाळा सुरू केल्यो. पण आयज त्या शाळेंत जर 3 भुरगीं आसत जाल्यार त्या भुरग्याच्या एड्युकेशनाच्या स्टँडर्डाचोय विचार करपाक जाय. एखाद्या जर थंयसर दुसरी शाळा आमकां 1 किलोमिटराचेर जर तितूर 20 भुरगीं आसत जाल्यार 3 भुरगीं आसतल्या शाळा 20 भुरग्यांक घातले तांकां 2 टिचर मेळटले. आमी तांकां ट्रान्सपोर्ट वेवस्था जे ते आमीच दितले.